Lagiți asar. E sot am i sot leni orcun gheu. Am cea civitat le-am dus în ce curis locuri. Ani curis ni ropla de asta ne-am dus în ce gata. Tan ce nișit marun, am ca sot le-am curpa magul muria. Am ce va pa sărbicea. Tu ce n-au omit răza. Tu ce raci am ca eu. Tu ce cu și sărbarea ta și sconțărarța. Am ca o dispărtă, viras azantam. Ani ami am cei suplele am obșita, tu și am cei pat ca am dus, ani am ca tai mei prorocurat, provaita tăi am ca niva. Sorve spăra survaita tăi am ca niva. Doi acu necivitan să vă scai am ca niva. Surghi cea suca ca ne-am cea survândăra. Jesu Christa ce ea, ami vor vășan o trectau, tu ram ca tu ce udar ca clutii. Sorv pat ca tli sutoi, ani sorv a ca ta tli vata. Chidar prasmurti podvi, ani voi ma tu ci sasna cea sasna. Sumia Jesu Christa, tu vetu cea don tu ta pune. Tum ca shanti tu vurta, moji shanti tum ca dita. Am cea pat ca ce et noi. Pundu ce povitu sovi cea bavarta ce dishtita. Ani tu ce cuși pormane tica shanti di, ani tu stica ec vata in saba. Societai avras vurțuvaitai. Sasna cea sasna. Amin. Sumia ci shanti, sodakal tum ci sovia su. Tum ci sovia su. Eka meka, moga shanti di. Deva ci shri, samsara ci paka kri am ci kakutko. Deva ci shri, samsara ci paka kri am ci kakutko. Deva ci shri, samsara ci paka kri am ka shanti di. I deva ci shiri, o ci su am ca sopla, e ca me ca veres curis locurun ca poita. Ia ci su, ni tur carsa, ani col bavarta, chiung fure sortat, ti ani sopli subaki. Subia, primo ce ar fi tu iu ci va ca o pavana, urmi ce ca sutran va ca o rechi mentiri. Tumce corabece, aplă burbur, așirvat călă. Amin. Vă suniat, Hristă ce șanti, ani bogan tumca dată. Te vă ce urcă. Thank you.
पवित्र तुझे राज संकयो तुझे कोशिश सरकार सरकार कोशिश Sudah, ani sudah, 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 sudah
कर आताने आमच्या मनाच्या वेळार आमी रमाधरे तुपेनुले सबिस्फोट जटाय साथ ओसरे मोरे तुसदो आणि सदो तुसो कुचीज बाईगी ती मरी देवाची माई आप आपल्या खातीर विनंती कर आताने आमच्या मनाच्या वेळार आमी रमाधरे विनंती कर महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक नमान मरी कुरपीन बोलेली सर्वीस पोत तुझे ताय असा ओस्तोऱ्या मोदी तू सदो आणि सदोय चापू चेसू
मूळच्या कोर्साशी ताची आवय ताचे आवयची भयण क्लिओफासाची पोतीन मारिया आणि मागदालाची मारिया ह्यो उभ्यो आसल्यो. आपली आवयक आणि तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन शेसून आवयक म्हणे अस्तरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणे ही तुझी आवय आणि त्या वेळार जावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसत जाल्यार ताणें आपणाचो क्रूस घेवचो आणि म्हजे पाटल्यान येवचे. येशू आपणाच्या पाटलावदारांक क्रूस घेवन आपणाच्या पाटल्यान येवंक आपयता. सायबीन माय तिची नीज जबाबदारेची आणि मोगाची पाटलावदारीन जाली. तिने जेजूचो संदेश कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसत जाल्यार आपणाचो क्रूस घेवचो आणि म्हजे पाटल्यान येवचे हो संदेश तिने आपणाच्या कानान आयकलो, मनांत नियाळ्ळो, काळजांत बाळगून दवरलो आणि जिवितांतल्यान तो वेव्हारांत घातलो. म्हळ्यार सायबीन माय जेजूची विस्वासी पाटलावदारीन जाली. आणि भाव भयणीनो, आज ही सायबीन माय जेन्ना हे जेजूचें पवित्र पावल आमी नियाळ्ळां कानार खुरीस, ही सायबीन माय जेजूची नीज पाटलावदारी तिच्या संबंदान आमी वाडचे खातीर आमकां कसलो संदेश दिता. एका नीज पाटलावदारान जेजूचो संबंद कसो जोडचो हे आमकां शिकयता. बाबा भयणीनो, हांव एका तरणाट्या चेड्याक वळखता. जायतीं वर्सां जालीं एक्सिडंट जावन तो बाबडो आंतोनाचेर आसा. तरणाटो चेडो सुमार 25-26 वर्सांचो. भाव भयणीनो, कांय वर्सां फाटीं तो सोंपून गेलो, पूण ताच्या जिवितान हांव तरणाटो पाद्री कसो जायते पावटी ताच्या जिवितान हांव एक नियाळटालो. ताका जायते पावटी हांव बॅट करतालो, ताचेशी वेळ सादतालो. एका दिसाक असोच ताका बॅट करूंक गेलो तेन्ना ताची मांय धांवून धांवून आयली आनी म्हाका म्हणूंक लागली, फादर ह्या दिसांनी फाटले 15 दीस जाले म्हजो पूत आसा सारको जेवीना, जेवण खूब उणें केलां, जायत्यो टॅबलेटी पिल्लांक घेता तो, आनी भिरांत दिसता जेन्ना सारको जेवीना तेन्ना ताका कितेंय जायत म्हण. मांय दुखां घडोवन म्हजे लागीं मागताली, फादर तुजो फ्रेंड न्ही तो, हांवें विचारल्यार सांगोना जेवण बरें लागना बाबा, दुसरें कितें करूंक जाय कांयच सांगोना, तुजो फ्रेंड न्ही फादर, विचार न्ही, हांवें सांगलां म्हूण मात सांगोनाका. भावणेन हांव ह्या पुता सरशीं ताच्या कुडांत गेलो. सदाचे भाशेन आस्त्या मुखा म्हणून आसलो. उलयता आसतना जरी ताच्या आवयन सांगलें ताका सांगोनाका, हांवें ताका विचारलें, कितें रे मामी सांगता ह्या दिसांनी तूं सारको जेवीना, जेवण बरें लागना, मामी रांदता तें जेवण तुका रुचीक लागना. भावणेन अपोत सांगूंक लागलो, फादर मामी बरें रांदता, रांदता तें जेवंकूय म्हाका बरें लागता फादर, पूण जाणा फादर हांव चड जेवल्यार जेन्ना हांव काठीचेरूच आसता म्हजो वेट वाडटा, वजन जाता, आनी वेट वाडल्यार म्हजे मामीक खूब त्रास पडटात म्हाका खाटी वेलो काडून व्हीलचॅराचेर घालूंक. आदींच फादर हांव तिका हो जें जालां, आय हॅव बिकम अ बर्डन टू हर, आय डू नॉट वॉन्ट टू बर्डन हर लायफ एनी फर्दर. भावणेन अपोत सांगतालो,
फादर म्हाका जेवण बरें लागता पूण हांव जेवल्यार मोठो जाता वेट वाडटा आदींच हांव मामीक खूब त्रास पडटा मामीक म्हाका बेडा वयलो काडून व्हीलचेराचेर घालून तिका खूब त्रास पडटा हाका लागून फादर हांवें जेवपाचें उणें केलां बाबा भयण माय मोदें आनी पुता मोदें हांवें असलो मोगाचो संबंद पडयलो माय पुताचें चिंता खंयची आपस्वार्थी माय जाल्यार चिंतपाची हो उणें जेवल्यार म्हाका त्रास पडचे नात म्हाका ताका उबारून त्रास पडचे नात माय आपणाचें चिंतिना आपणाचें पुताचें चिंता तो सारको जेवीना जाल्यार ताका कितेंय वायट जायत पूण थंयसर ताचो पूत आसा तिचो पूत आसा पुताचो चनूय चिंतू येताले म्हजे बाराबरचे भुरगे सगळे मोटरसायकल घेवन काय बरें दे एन्जॉय द लायफ आपणाचें जिवीत कशें सुखेन सारतात आनी हांव हांगासर खाटीचेर आसा एकूच म्हजें दादूसपण म्हळ्यार कुशालकाय म्हळ्यार जेवण हांव बरो जेवतलो मामीक त्रास पडल्यार कांय जायना पूण हांगासर पूत आसा मायचें चिंता म्हजे मायूय त्रास पडटले बाबा भयण असली पाटलावदारीन जावन ही सायबीण माय आमकां विचारता आपयता जंयसर हांव आपणाचें चिंतिना पूण दुसऱ्याचें चिंता हांगासर जेजू आसा आनी माय आसा नित्यांत हांवें शिव वर्तमान वाचलां तुमी तो चितान आयकलो जाल्यार कांय बरो संदेश जेजू आपूण कुर्साचेर आसा कश्टवता सगळ्यांनी ताका सांडला पूण तरी आसतना जेजू आपूण इतलो स्वस्थ आसतना आपणाचें चिंतिना मायचें चिंता हांव मत्तच म्हजी माय एकली आसतली मायचें चिंता कुर्साचेर रावं जाल्यार हांगासर माय आसा तिच्यान घरा रावं येतले म्हज्या पुताक सोंसता तो सोंसूंक जायना कुर्साचेर उमकळटा लोक कडेन सोगलो म्हाका हांव लोजेक पडटली लोकां मुखार माय आपणाचें चिंतिना आपणाचो पूत एकलो आसतलो तो चिंतून कुर्सा मोडी रावून आपणाच्या पुताक सांगता पुता सगळ्यांनी तुका सोडला जायत सगळ्यांनी तुजेर विस्वास तुका घात केला जायत तुजी माय तुका आजुनूय तुजेर विस्वास दवरता तुजी माय तुका केन्नाच सोडची ना आनी तुका केन्नाच सांडची ना बाबा भयण ही सायबीण माय जेजूची नीज पाटलावदारीन जाली आनी आज तिच्या दुखीचेर हांव आनी तुमी नियाळ करता आसतना व्हडलें पुरसांव आमी काडलां पुरसांवान जेजू बराबर आसलो सायबीण माय आसली दाखयता ही सायबीण माय आमकां सांगता हे संवसारांतलें तुमचें पयन करता आसतना हांव तुमच्या सांगाताक आसा हांवें कितें केलां भावभयणांनो आज आमकां नीज पाटलावदारीन जावंक आपयता कशी फकत तीन वस्तू सांगता आनी कबार करता पयली सायबीण माय आमकां नीज पाटलावदारीन आपणाच्या पुताची पाटलावदारीन जावंक आपयता सायबीण मायन कितें केलें खाणा गांवांत आसतना चाकरांक सांगलें तें आज सायबीण माय आमकां जोण एकल्याक सांगता जोचें शिव वर्तमान दुसरो आवेसवर पांचवी गोड खाणा गांवांत सायबीण माय चाकरांक सांगता म्हजो पूत सांगीत तितलेंय तुमी करात तिचो पूत कितें सांगता आनी सायबीण माय आमकां नीज पाटलावदारीन जावन तीन गोडे संदेश दिता पयलो संदेश लुकाचें शिव वर्तमान पयलो आवेसवर 38 वोड लूक चॅप्टर 1:38 सायबीण माय म्हणटा ही आसा हांव दोनियाची चाकर जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा परमणें जाल्यार भाव भयणो ही सायबीण माय आमकां कडेन म्हणटा म्हज्या पुताची तुमच्या जिवितान सदांच खुशी करात हांगासर जायत्यो आवय बापूय आसात आवय बापायनो तुमच्या भुरग्यांच्या काळजान हे जेजूचो मोग घालात सोंपेपणी तुमची भुरगीं वायट रस्त्यार पावची ना कित्याक आमी आज भुरग्यांक बरें शिकप दिवंक बरें न्हेसप दिवंक संवसारांतल्यो व्हडल्यो वस्तू दिवंक खूब हारपीट जाता जावचें दिवचें पूण एक वस्त उगडास दवरचो जेजूचो मोग ताच्या काळजांत घालचो आमच्या भारताचो पयलो कार्दिनाल आमच्या गोंयचो पूत आसलो द फस्ट कार्दिनल ऑफ इंडिया वॉज अ सन ऑफ गोवा नावेली गांवचो कार्दिनल वलेरियन ग्रेशियस अशें सांगतात तो खंय जेन्ना कार्दिनाल जालो ही व्हडली जुट्टी ताका मेळ्ळी तो खंय शिमितेरींत गेलो आनी शिमितेरींत मांयच्या फोंडा सरशी गेलो आनी मांयच्या फोंडा सरशी वचून
तू इस और कोई मागने करता ना ताचे बारा बोलता रहो लोग कासलो लोकान कोई पढ़े रे कार्डिनल अच्छा दोनों लिया दुकान भावता ली अने फोड़ा चिर पट्टा ली तने मागने करुन जातो उस तो व्यता शिमिते नितलो बाहर व्यता देना एकले उस तो रेन कोई कार्डिनल अक विचार ले योर एमिनेंस आर यू सेड दैट योर मदर इज नॉट देयर विथ यू टू शेयर इन योर जॉय तका कोई विचार ले कार्डिनल तुका दुख भोगता आज तू जेना तुका इवडली सुट्टी फाव जाल्या तुजी माय तुज्या सांगाताक ना म्हणून आनी ताणें खंय जबाब दिलो द टियर्स इन माय आयज आर टियर्स ऑफ जॉय बिकॉज हियर लायज अ वुमन हू विदाउट नोईंग मच टू रीड एंड राईट ब्लेस्ड हर सन विथ द ग्रेटेस्ट विजडम शी हॅज इन्स्टिल्ड इन माय लाईफ द लव of Jesus. She has instilled in my life, heart, the love of Jesus. Pabaninu, ekadhi naranza babdi lakai. Mocha doryan chintu kaasab, tintu kaazawan kushi chin. Kida, e fonant, ek sadhi ostori asa. Olle shikab tika nasle. Punti cha, tine apna cha puta, olle giras kai dila. Tine mocha karzan, जीजूचो मोग घातला आवय बापायनो आज विचारचे तुम्ही हे जेजूचो मोग तुमच्या भुरग्याच्या काळसान घालूंक तुमकां कितलो हुस्को आसा हो पयलो मायेचो संदेश म्हज्या पुताचो मोग तुमच्या भुरग्याच्या काळसांनी घालात दुसरो संदेश मायेचो जेजू मार्कूच्या शुभवर्तमानान 10वो अविस्फोर 40:5 वडीत म्हणटा मार्क चॅप्टर 10:45 जेजू म्हणटा हांव सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयला सेवा दिवंक आयला बाबा न्हू आज सायबीन माये कडेन आमकां म्हणटा ह्या संवसारांतले पयन करता आसतना एकामेकाची सेवा करात बेश्टे चुचूर हें करूं नाकात तुज्यान दुसऱ्या पासत कितेंय करूं येता कुरण्यांनी एक उदकाचो पेलो देखून दुसऱ्याक दिवं येता कुरण्यांतल्यान दुसऱ्याची सेवा कर आनी कोणाची कर तुका बरें मेळटा तुजें बरें उलयता ताचीच न्हय सगळ्यांची सेवा कर म्हज्या पुतान सेवा केली कोणाची रस्त्याचे कोणशाक पडलेल्याची दुखवलेल्याची गरजे वताची सगळ्यांची सेवा केली सायबीन मायेचो दुसरो संदेश आमकां सगळ्यांक दुसऱ्याची मोगान सेवा चाकरी करा म्हज्या पुतान तुमची सेवा चाकरी केली तशीच तुमी एकामेकाची सेवा चाकरी करात आनी निमणे सुवाते हे सायबीन मायेचो संदेश म्हज्या पुतान तुमकां बक्षणें दिलें लुकाचें शुभवर्तमान 23वो अविस्फोर 40:3 वर्ड लूक चॅप्टर 23:43 जेजू कुर्साचेर रावून आपणाचे बाजूक आसलेल्या चोराक म्हणटा तो तेन्ना म्हणटा ताका जेजू तूं रायपणांत येताय तेन्ना म्हजोय उगडास कर आनी जेजू एके भाशेन ताका बक्षिता आनी ताका सांगता आज तूं म्हजे बराबर वैकुटांत आसतलो भोवभनेनू आमी ह्या संवसारांतले पयन करता आसतना जायतीं आमची भाव भयणां पडटात चुकतात फोर्मण मारिनाकात घडटा जाल्यार इसायबीन माय सांगता बक्षणी दिवन कोण चुकता ताका आत दिवन भायर काडात कबार करतना हांव एका दादल्याक वळखतां जायतीं वर्सां जेन्ना आग्वाद जेल थंयसर आसली हे आग्वाद जेलीन ताणें जायतीं वर्सां 15 वर्सां सुमार काडल्यात आनी ताची सुटका जाली मागीर तो एका दिसाक येवन म्हणटालो फादर हांवें वायट केल्लें ताची म्हाका कास्तूय पडल्या 15 वर्सां हांवें आग्वाद जेलींत काडल्या पूण जेन्ना हे आग्वाद जेलींत आसतना म्हाका एकूच सपन आसलें हांव बोनकोण इतलो भायर सरतलो आनी बरो क्रिस्तांव जातलो जेजूची सेवा करूंक हांव वावुरतलो हाका लागून फादर हांवें म्हजो गांव सोडलो कित्याक हांव जाणा आसलो गांवांत लोक म्हाका भियेतले हांव बरो जाला म्हणल्यार सांगल्या पुऱ्यान ते आयकचें ना हांवें गांव सोडलो आनी हांव पयस गांवांत रावंक लागलो पादरी घरान खंय इगर्जेन एनावंसमेंट केलो वॉलंटियर जाय इगर्जेन वावर करूंक जायत्या जाणांनी उदार मनाच्या मनशांनी येवचें तो सांगतालो फादर म्हाकाय दिसलें हांवूय वेचो हांवूय गेलो आनी जेन्ना मिटींग चलताली तेन्ना पादरी घर जबाबदारी वांटालो एक जबाबदारी वांटली तेन्ना हांवें आत वयर केलो फादर हांव कोत्ता तें
पदवीधर खुशहाल झालो पण म्हणजे फाटल्यान एकली बहीण म्हणूक लागले फादर तेकपात नाका चोरतो तो म्हाका विचारतालो फादर हांव बरो जावंक सोदता मरे नवे जिवीत जेवंक सोदता मरे म्हाका कित्याक दिनात प्रेतेच्या भाव भयणांनो म्हजेर आनी तुजेर हांवें आनी तुवें आमकां जेलींत फुडें कोणें घालूंक नात हांव आनी तुमी निरपराधी न्हय आमी सगळीं वस्कोत मनशां हे संवसाराची वाट चलता आसतना आमी पडटात जेन्ना हांव पडटा हांव चुकता तेन्ना म्हाका जाय तुमी सगल्यांनी म्हाका समजून घेतलेलो पूण जेन्ना हेच भाशेन म्हजी भाव वो भयण चुकता तेन्ना ताका हांव समजून मानून घेता काय आमेन स्वाद केले आम्ही
Ya, lo ingat ya, lo.